हांव मनीषा उसगांवकर PCC जनरल सेक्रेटरी काँग्रेस। आमी खुश आसात की नॉर्थ गोवाच्यान रमाकांत खलप भाई निवडून येता आनी ही 101% हें सांगपाची गरज ना। आज BJPन पळय नॉर्थान सांगलां की हे मतदारसंघांतल्यान इतली लीड मेळटा, त्या मतदारसंघांतल्यान लीड मेळटा। इलेक्शन जातकीर BJPक आत्मपरीक्षण करचें पडटलें की हें सायलंट वोटींग कित्याक जालें। BJP गव्हर्मेंट खंय फेल गेलो हाजें तांकां आत्मपरीक्षण करचें पडटलें, कित्याक तांणी पळय त्यो आतां आश्वासनां दिलीं, हें करतले तें करतले। लोकांक खबर आसा की एक्चुअली ग्रावंडाचेर कितें चल्लां BJPचें। आनी आमकां नॉर्थाक चडशें बरें खूश खबर अशें म्हणजे आसा तांचे भितरूच बरें ना, तांच्याच मतदारसंघांत हो पयलींचो आसा तो खंय तांचे बरोबर ना। आनी ते फक्त आज बाबू उसगांवकर आयिल्लो ते फक्त दाखोवपाक सोदता की आमी सगळे एक आसा। आनी हांव सांगता हे फाटी नॉर्थाक बदल जातलो आनी रमाकांत खलप आसा तो MP म्हणून दिल्लीक वतलो।